आयज आमी ह्या भागान थ्रू PWD पेवर्साचें काम घेतलेलें आसा। अशें फक्त ह्याच भागान न्हू, आख्या कॉन्स्टिट्युन्सी डिफरंट जाग्यांचेर थोडी प्लेसीस आमी आयडेंटिफाय केलेले आनी थ्रू PWD हे सँक्शन जाल्लेले आसा। ते आयच्यान आमी हे भागाच्या स्कुला कडेन ते जी एरिया आसा ती एरियाक आमी हे पेवर्स घालपाचें काम घेतलें आसा। एवरी आमचे वॉर्ड वायज आमी काम घेतलेलें आसा। हे जे काम आसा पेवर्साचें ते ह्या वॉर्डाक जे वॉर्ड नंबर 3 आनी 4 दोनूय जॉयंट जाता थंयसर हो पेवर्साचे आसतलो। हो अरावंड एक 15 लॅक्साचो आसा। असो अरावंड एक आमी एस्टिमेट टोटल एस्टिमेट जो पेवर्साचो आसा तो अरावंड एक 2 crores आमी एस्टिमेट केलो आसा फूल कॉन्स्टिट्युन्सीन। ते स्टेप बाय स्टेप आमी ते घेत रावतलो, ते सँक्शन जायत आसा। सो हे जे लोकांचे जे डिमांड आसलेले कितें बाबा हांगा जी वाट सारकी ना, इवन रस्तो आसा पळय तो रस्तो कंप्लीट ना। सो आतां सुद्दां म्हाका सगळे जाण कंप्लेन करताले कितें रस्तो आमचो जावंक जाय म्हणून। सो हांवें आतां PWD कडेन सांगलेलें आसा कितें बाबा ताजो एस्टिमेट करून आमी तांकां तो रस्तो जो इनकम्प्लीट आसा पळय तो रस्तो एटॅच करून दिवया म्हणून हांगा पर्यंत। थंयसून जे भुरग्यांक घेवन ते स्कूल आसा आमचे स्कुलाचे सायड सगळ्या पेरंट्सांक ते त्रास जाता भुरग्यांक घेवन वयताना स्कुटरीचेर। सो हे जावचें न्हू हेन फुडें म्हणून तोवूय रस्तो कंप्लीट घेवपाचो आनी पेवर्स अख्खे कॉन्स्टिट्युन्सीन खंय खंय गरज आसा ऑन प्रायोरिटी ते आमी स्टार्ट केलेले आसा। आनी तेका लागून आमचे PWDक धन्यवाद म्हणटा कितें ते बऱ्या भशेन काम करपाक लागलेले, बरें क्वीक एस्टिमेट काडून प्रोसेस करून ते करपाक लागले। ते प्रमाणे जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा हांगा परेश ताका हो कॉन्ट्रॅक्ट मेळ्ळो आसा। ताका हांव रिक्वेस्ट करता क्वॉलिटी काम करचें हांगा आनी बऱ्या भशेन लोकांचे कांय इश्यू आसनासतना सगळ्यांक वांगडा घेवन हे बऱ्या भशेन काम करून घेवचें म्हणून। सर आनीक हांगा सद्याक मदींच मिड टर्मा खातीर DPL स्कुलाचे फीज वाडयल्या, पेरंट्स डेली बेजीस प्रोटेस्ट करतात, ताजेर तुमी कितें चिंतलां आसा ताजेर? पळय जो हो इश्यू जाल्लो आसा फीज वाडयला ती आनी ती बीन डबल केला म्हणून जो इश्यू जाल्लो तेजे लागून ऑलरेडी हांव चॅरमॅनाक मेळ्ळो आसा आमच्या MPDच्या, ताका हांवें ब्रीफ केल्लें आसा। सगळीं पेरंट्स येवन म्हाका मेळिल्लीं आसा, कालूय म्हाका पेरंट्स येवन मेळिल्लीं आसलेलीं, तेंचेवूय रिप्रेजेंटेशन तेंच्यांनी म्हाका दिलेलें आसा। 300 पेरंट्सांनी सायन मारून म्हाका रिप्रेजेंटेशन दिलेलें आसा। ते व्हरोन हांवें आमच्या चॅरमॅनाकूय एक्सप्लेन केल्लेलें आसा आनी त्याच प्रमाणे हांवें CMाकूय पर्सनली मेळ्ळा। त्याच दिसा नेक्स्ट डे वचून CMाक मेळून CMाक टोटली ब्रीफ केलेलें आसा कितें हे जे आसा हे पेरंट्सांचेर आनी स्टुडंट्सांचेर अन्याय म्हणून। कित्याक मदींच फीज वाडोवप हे खंयच्याच कायद्या भितर ना। इवन सुप्रीम कोर्टाचो सुद्दां रुलींग आसा कितें मिड टर्म मदीं फी वाडोवप ना, तुमचें वाडोवपाचें आसा जाल्यार नेक्स्ट एकाडेमीक इयरासून वाडोवपाचें। कितें पेरंट्सा कडेन जातलें ना जातलें होवूय विशय आसा आनी म्हाका पूर्ण स्वताचेर विश्वास आसा आनी आमच्या गोंयच्या मुखेलमंत्री श्री डॉक्टर प्रमोद सावंताचेर कित्याक तो हो सिरियसली हो इश्यू घेतलेलो आसा आनी तेणें सांगलां की आपूण चॅरमॅनाक आफून हो इश्यू सॉर्ट आवट करतलो म्हणून। सद्या CM बिजी आसल्या कारणान तो बॉम्बे आसलेलो, आतां वेस्ट बेंगलाक वयपाचो आसा। सो म्हाका दिसता बाय नेक्स्ट वीक ऑन मंडे ऑर ट्युजडे म्हाका दिसता हो इश्यू सॉर्ट आवट करून CM घेतलो आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा। सो फक्त हांव मागता पेरंट्सां कडेन इवन स्टुडंट्सां कडेन तुमी पॅनीक जावपाची गरज ना, हांव तुमच्या बरोबर आसा। कित्याक हे स्टुडंट्साचेर आनी पेरंट्साचेर अन्याय जावपाक हांव दिवपा ना आनी हांव तेंच्या बरोबर रावतलो। कित्याक ती स्टुडंट जी शिकता इवन आमची भुरगीं ह्या वाठाराची भुरगीं मुरगांव कॉन्स्टिट्युन्सीची भुरगीं मॅक्सिमम जे स्टुडंट्स ते वयता जे पेरंट्स आसा ते म्हाज्या मुरगांवच्या कॉन्स्टिट्युन्सीचे ते। सो हांव कोणाचेर अन्याय जावपाक दिवपा ना आनी हे हांवें चॅरमॅनाक सांगलां हे आमकां गरज आसा कितें रिवर्ट करपाची, तुमकां वाडोवपाचें आसा नेक्स्ट एकाडेमीक इयर। आनी प्लस हांवें चॅरमॅनाक सांगलां तुमकां मातशें पाशेंस काडा म्हणून हांवें स्वता इनिशिएटीव घेतलेलो आसा आनी हांव ते स्कुलाक ग्रांट्स इन एड दिवपाचे प्रयत्न करता आनी ऑलरेडी ते चालू आसा। CMानूय म्हाका सांगलां बेगीनच्या बेगीन आपूण तुका करून दिता। सो हो विशय आनी हें फुडें येवंक जायना म्हणून। सो हे केल्या नंतर तरी मातशें येस हो एकाडेमीक इयराक जर हेंच्यांनी पाशेंस काडले MPD जाल्यार हांवें CMाक तेवूय सांगलां ही आमची सेंट्रल गव्हर्मेंट MPD म्हणटा ती तेंच्यांनी एक्चुअली लोकांक हेल्प करूंक जाय थ्रू CSR फंडांसून। बट हांगा CSR फंडांसून कांयच हेल्प जायना तो जायना, वयल्यान लोकांचेर अत्याचार जाता अन्याय जाता। सो ते जावचें न्हू हो हांवें तेंचे कडेन डिमांड दवरलो। आमचे सराक कितें स्मॉल कितें कॉन्ट्रॅक्ट्स करता पळय एक्चुली घडोवन हाडटा तो
अशेंच आमी दुसरे वॉर्डान आमी चालू करतले आमचे काम आमचे ओके अशें थँक्यू